हे बांदलां तें घर आनी हो वयर दिसता तो हायवे, फोर लेन हायवे जाला तो आनी हे तेकून बांदलां. आतां कोर्टाची ऑर्डर आयल्या की जी जी हायवेच्या सेटबॅकाक घरां आसात तांची अहवाल तयार करात आनी कोर्टाक दियात म्हणून. जेन्ना जेन्ना इलिगली घर बांदताले, हायवेच्या सेटबॅका तेकून घर बांदताले तेन्ना लोकांनी कंप्लेंट केल्या सुद्दां PWD जे काही ऑथॉरिटी आहात तांणी एक्शन घेतली ना. आनी आतां कोर्टाची बडी पडली म्हणटरीक हे आयल्यात जाल्यार ह्या अधिकाऱ्यांचें कित्याक एक्शन ना? ह्या अधिकाऱ्यांचेर एक्शन जावची म्हूण लोक आतां प्रश्न करपाक लागल्यात. हे पुलाक तेकून, हायवेच्या पुलाक तेकून ही घरां जाल्यात ऑथॉरिटी खंय न्हिदल्या काय लोकांनी प्रश्न केला. हायवेक तेकून हो गाडो आशिल्लो आनी ह्या गाड्याचेर कारवाय करपाक PWDचे काही अधिकारी आयले आसात. पूण हांगा पक्षपात चल्ला काय कितें अशें बी लोक उलयतात. कारण काही हायवेच्या सेटबॅकाक तेकून आशिल्ले कारवाय करनात आनी काही लोकांचेर करतात म्हूण लोक नाराजी बी व्यक्त करतात. हाजेर आतां ह्या गाड्याचेर कारवाय येता. गोंयभर एक हायकोर्टाची ऑर्डर आयल्या की रोडाक तेकून, रोडाच्या सेटबॅकाक जी खंयची खंयची घर येतात ताजे रिपोर्ट धाडा म्हूण. आनी आयज काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायत एरियेक PWDचो स्टाफ, BDO आनीक सरपंच, सेक्रेटरी आनीक बाकीचे पंच हांणी आयज सर्वे स्टार्ट केली. आनी काही कडेन तांणी सर्वे केल्या जाल्यार काही लोकांक सोडल्यात. काही लोकांचे ज्यो बिल्डिंगी आसात, जी घरां आसात ती हायवेक तेकून आसात, सेटबॅकां आसात, पूण तांचेर कारवाई केली ना. बाकीच्या थोड्यांचेर कारवाई केल्या म्हूण लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर ID सायडीक काही जाण एक 7-8 मिटराचेर भायर ल्हान ल्हान गाडी घालून आपलो उदरनिर्वाह करताले. कारण आयज सर्वीस मेळना आनी पोट भरपा खातीर कितें तरी जाय म्हूण. आनी तसोच एक आमचो भुरगो व्यंकटेश पागी, हो एक ल्हान असो हांगा गाडो घालून आपलो उदरनिर्वाह करतालो. पूण आयज कन्सर्न ऑथॉरिटीन हांगा येवन ताका फोन करून सांगलें की ताजो आयज गाडो बंद आसा, की तुजो गाडो आसा तो ताबडतोब काड नाल्यार आमी कारवाय करतली. त्याच बरोबर लोकांनी आयज नाराजी व्यक्त केल्या की काही लोकांचे ज्यो घरां आसात, ज्यो बिल्डिंग आसात तांची सर्वे केली ना. काही गाड्यांची सुद्दां सर्वे केल्या. ताका लागून अशी ऑर्डर आयल्या काय कितें म्हूण लोक मागतात. त्याच बरोबर लोकांनी आयज एक आरोप केला की जेन्ना इलिगली स्ट्रक्चर उबी येताली तेन्ना हायवे ऑथॉरिटीक लोकांनी कंप्लेनी केल्ल्यो की अमक्या अमक्या कडेन इलिगली काम चलता म्हूण. पूण ती कोणेच लक्ष दिल्ले आशिल्ल्या कारणान एकटो बांदता म्हूण दुसरो बांदता, दुसरो बांदता म्हूण तिसरो बांदता आनी व्हडली लायनूच सुरू जाली. पयलींच जर स्ट्रिक्ट जर धरिल्लें जाल्यार आयज कोर्टाक इनवॉल्व जावचें पडनाशिल्लें आनी काही लोकांचो बळी वचनाशिल्लो. कारण एकट्याक जर हाडिल्लो जाल्यार बाकीचे लोक बांदनाशिल्ले. पूण अशें जाल्ल्या कारणान आनी अधिकाऱ्यांनी कारवाई केली नाशिल्ल्या कारणान जे कोण अधिकारी ह्या क्षेत्रांत येतात तांचेर सगळ्यांचेर कारवाय जावची अशें म्हूण लोक मागतात. कारण काही अधिकाऱ्याक लागून ही इलिगल स्ट्रक्चरां उबी जाल्यात आनी हाजे फुडें जातली तेन्ना ह्या अधिकाऱ्यांचेर कारवाई करची म्हूण लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.